सर तुम्ही आज मुद्दामून केतन भाटीकराच्या बर्थडेक तांकां विशेष दिवपाक आयले कशें दिसता? म्हजो अशाच प्रकारचो एक उपक्रम नेत्रावळी गांवांत भितर चलता, ज्या जाग्यार सादारण 14 डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आयिल्ले आसात. हांव कॅम्प सुरवात केली आनी ताच्या नंतर म्हाका दिसलें की हांव केतन भाटीकराच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान ती ताका विशेष करपाक जाय, कारण हो फूल डे कॅम्प आसा. हांव परत एक फावटी नेत्रावळी गांवांत भितर वतलो, म्हणजे नेत्रावळीच्यान एक फावटी फोंड्या भागांत भितर येवपाचें, ताका वीश करपाचें, ताका शुभेच्छा दिवपाच्यो, आनी ताणें जे उपक्रम केल्ले आसात ताची प्रशंसा आनी त्या रिपिटेशन जाता, म्हाका कितें शिकपाक मेळटलें ह्या आशेन हांव आयलो. आनी खऱ्यांनीच आयज ताणें अनेक उपक्रम ताच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान दवरले आसात. एक धडपडी यंगस्टर्स हो कितें करपाक शकता, म्हणजे कोण फाटल्यान आसा ना तें पळयनासतना लोक जुडत वतात, आनी आयज ताणें आपली एक इमेज फोंड्यान भितर निर्माण केल्ली आसा. एक स्वयंसेवक म्हणा, एक सामाजीक कार्यकर्तो म्हणा, एक डॉक्टर म्हणा, किंवा एक शैक्षणीक क्षेत्रांत भितर काम करपी, कल्चरल कामां करपी, स्पोर्ट्सांत भितर हांवें ज्यो जबाबदारी ताका पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान दिल्ल्यो, गेले ते फावटी ताणें एक ब्लायंड क्रिकेट चॅम्पियनशीप घडोवन हाडली, ज्या जाग्यार 8 स्टेटींतल्यो प्रदेशांतल्यो टिमी आयल्यो. एक इंटरनॅशनल मॅच इंडिया वर्सीस श्रीलंका ही ताणें घडोवन हाडली. आमकां कसलेच 5 पयशांचे हें लागनासतना एक आयोजन, नियोजन, प्रायोजन अत्यंत बरे रितीन, एक बरो ऑर्गनायजर आनी ह्या मनशाच्या फाटल्यान आमी सगळ्यांनी उबे रावपाक जाय ह्या भावनेन हांव आयज आयिल्लो आसा. आनीक केतन भाटीकराक तांच्या बरे एक उदंड निरोगी आयुश्य लाभचें, आनी लोकसेवे खातीर जो मनीस अशें हें अर्पण करीत आसा ताचे राजकीय प्रवास बरो सुखमय जावचो, फलदायी रावचो अशें म्हाका. ओके, जेन्ना आमी सोशल फिल्डान ताका पळयतात, पॉलिटिकल पॉलिटिकल पळयता आसतना तुमी कशें पळयतात फुडलें फ्युचर? पळय, पॉलिटिकल हें घेवन येना कोणी पॉलिटिशियन्स आसा आनी तो ग्रावंडा वेल्यान पयशे जावन न्ही, ही डजंट हॅव अ मसल पावर, ही डजंट हॅव अ मनी पावर, बट ग्रावंडा वेल्यान सामाजीक क्षेत्रांतल्यान, शैक्षणीक क्षेत्रांतल्यान, क्रिडा क्षेत्रांतल्यान जो मनीस वयर येता ताका लोक बिलीव करपाक लागता, लोक फोर्स करतात. आनी त्या हातूंतल्यान राजकारण म्हणटा तें एक मिडियम आसा लोकां पर्यंत पावपाचें, एक प्रभावशाली मिडियम आसा आनी त्या माध्यमांतल्यान तो लोकां कडेन जुडपाक शकता, म्हणून राजकारण जाय पडटा. हांव ताच्या राजकीय प्रवासान भितरूय ताका खूब शुभेच्छा दिता. ओके, राजकारणान जेन्ना सरता तेन्ना तुमी एक बीजेपीचे सामके कडेकार कार्यकर्ते, तुमी एक लिडर जावन आसात, तेजे कडेन पळयता आसतना कशें पळयतात? आमी हांगा पक्षीय राजकारणाच्या फाटीक सोडून जो खऱ्यांनीच बऱ्या नेटान काम करता ताका आशिर्वाद लागता, ताका कृपा लागता, किंवा ताका ताच्या प्रोत्साहन दिवपाचे आमचे मदीं एक, म्हणजे हांव म्हणटा राजकीय आमी वेगळे आसतले, आमचे आयडियोलॉजीज वेगळे आसतल्यो, पूण लोकां खातीर काम करता आसतना, जनसेवा करता आसतना ह्यो ज्यो भिंती आसात, ह्यो ज्यो वण्टी आसात त्यो आमी पयस दवरतात आनी काम खरें करतात ताच्या फाटल्यान आमी ताका प्रशंसा करतात. एखादे वेळ राजकीय मळाचेर हांव फाल्यां ताचे कडेन जेन्ना म्हजे कडेन जबाबदारी कसली येतली प्रवक्ता म्हणून आनीक ताजे पक्ष आनी म्हजे आयडियोलॉजीज हें जुळना, तेन्ना आमी राजकीय क्षेत्रान एकमेकाच्या विरोधान उलोवपाक शकतात, पूण सामाजीक क्षेत्रान आमी केन्नाच एकमेकाच्या विरोधान उलोवपाक शकनात. ते म्हाका आदार करतात. म्हज्या पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान अत्यंत म्हत्वाची जबाबदारी ह्या वेळार ताजे कडेन हांवें व्हीलचॅर टुर्नामेंट करपाचे दिल्ले आसा. व्हीलचॅराचेर बसून एक बरे उपक्रम घेवन मुखार वतात, ज्या मनशा कडेन जबाबदारी दिले नंतर आमी सुसेगाद न्हिदून रावल्यार पसून ती जबाबदारी पूर्णपणे पार पडटली आनी सगळे क्रेडीट परतय आमकां दिवपाची वृत्ती म्हणजेच केतन भाटीकर निस्वार्थीपणान, एक अत्यंत क्रियाशीलपणान, एक कार्यक्षमतेन, प्रामाणीकपणान जो एक्झिक्युशन करपाक शकता तो केतन भाटीकर. थँक्यू.